वेलकम टू शेफ डॉग. आजच्या रेसिपीन आम्ही करूया दोस. सगळ्यांत पयली आम्ही चण्याची डाळ भिजून घेऊया. रातभर भिजेला हांव हे चण्याची डाळ. आता वेलची आम्ही पावडर करून घेऊया. ताजे नाल आम्ही किसून घेऊया. आणि आता आम्ही चण्याची डाळ उकडून घेऊया. अर्धा चमच मीठ घालून हांव डाळ बऱ्या भशेन उकडून घेता. वरभर शिजपाक उदीक इल्लें चड घाला. डाळ आमचे शिजलेले आहा. आता सारखे गाळून घेऊया आमी एका. आणि उदीक बरें देंवपा जाय हेजें. हांव हे प्रोसेसर यूज करता चणे वांटपाक लागून. आणि चणे वाटताना उदक मात घालनाकात. रगड्यार वाटल्यार एकदम बेस्ट. उदीक घातल्यार मातशे सॉफ्ट जातले दोस आणि तितले मजा येवपाना. उदक पळया थोडेशें उदीक घालपा जाय. नाजाल्यार नाल जे आहा वाटत जावपाना. रगड्यार वाटल्यार तुमकां उदकाची गरज पडपाना. नाल आमचे वाटप जाल्ले आसा. आता आमी डाळ वाटून घेवया. डाळ तुम्ही पळयत जर कितले सुके ड्राय आहा ते पळयात. हे आमचे डाळ वाटून जाल्ले आसा. 250 ग्राम डाळ जर घेयत जाल्यार 500 ग्राम साखर लागता. 500 ग्राम साखर चड जाले. साखर हांवें मातशें कितें केला, मातशें कमी केला. 100 ग्राम साखर हांवें कमी केला. जर तुमकां चड गोड जर आवडटा जाल्यार तुम्ही 500 ग्राम साखर घेयात. जर तुमकां चड नाका, एकदम परफेक्ट बॅलन्स जाय जाल्यार 400 ग्राम साखर सारकी आसा. आता आमी साखर घालया. हे तीनू सामग्री मिक्स करून घेवया बरे भशेन. आणि एका गॅसीर चडोवया. आणि तुमचे दोस कशे जाले म्हाका कमेंट सेक्शनान कळया. आता बरे धवळीत रावप. वरभर लागतले आमकां. लागूंक दिवपा जायना सकयल. जितले बॉयल येतले तितले बेगीन आमचे काम बेगीन जातले. आता दोस तयार जावपा लागला. पळयात बरे ड्राय जावपा लागला हळू. रोखडेच काडनाका. तेका सारखे पीठ अशें जावपा जाय. आता आमी वेलची कुटलेली वेलची घातल्या हे. आणि आता घालया तूप. आणि बरे मिक्स करून घेवया. आणि बरे तेका घुणायत रावप. सकयल लागपा दिवपा जायना. आता प्लेट आमी आमचे ताट जे आणि पराता बीन ते ग्रीस करून घेवया. जेजेर आमी घालून ते कांपा मारले ते ग्रीस करून घेवया. नाजाल्यार चिटकतले आणि कामां आमचे बिगडटले. अजून आत्ता जाल्ले आसा. हे पळय ह्या भशेन सारखे दाट पीठ भशेन जाल्ले आसा. म्हणजे आमचे दोस एकदम परफेक्ट तयार आसा. आता तुमकां जाय ते भशेन तुम्ही शेप करून घ्या. ट्रायंगल, रेक्टेंगल, राउंड, सर्कल कितें जाय ते भशेन. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells. तर पहिलेच दिसा दोस मातशे सॉफ्ट दिसतले, सॉफ्ट उरतले. आणि जितले जितले टाइम वयतले तितले ते मातशे वयल्यान हार्ड जायत वयतले. एक विका उपरांत जर ट्राय करीत जर पहिले जे लेयर आहात ते आनी दाट जातले आणि ड्राय जातले. आणि भितर सॉफ्ट आणि खावपाक मजाच मजा. तर आमचे दोस तयार जाल्ले आसा. आणि क्रिसमस ट्रीचे लायटी बी ऑन जाल्ले आसा. तर आमी दोस आता टेस्ट करून पळोवया. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do. वेदर एकदम सुंदर असा. 2 डिग्री टेम्परेचर असा. म्हटल्यार भायर येवया आणि टेस्ट करूया. तर दोस गोंयचे आमचे फेवरेट आणि सगळ्यांकूच आवडटा हे. आणि सारखे वेल बॅलन्स जाल्ले आसा. एकदम सुंदर जाल्ले आसा. टेस्ट
परफेक्ट अप्रतिम आहा. सोल्ट, एक चणे, ते नाल आणि ते घी जेन्ना 4 कॉम्बिनेशन मेळटा पळय तेन्ना जेवणाचो स्वाद एक प्युअर व्हेजिटेरियन एन्जॉय. आणि हां, जाता जाल्यार लोकांक शेअर करा आणि दाखय आमचे गोंयचें जेवण कितलें सुंदर, कितलें टेस्टी आणि कितलें सोंपें आहा तें. मेळ्या दुसऱ्या व्हिडिओन आनी कितें तरी नये करया. देव बरें करूं. मॅरी क्रिसमस सगळ्यांक. You know me so